आज जावं मडगांवां, everyone will agree to me, recently we saw residents जे सफर जाले, जो रॉ सुवेजाचो जो वास येता. बाब सावियो डायस, एक रिपोर्टर, हेणे हो व्हिडिओ घातलेलो and this raw sewage was seen in paddy fields and roads. आनीक दक्षिण गोंयचे जे hospital, south Goa district hospital आसा, this people also witness this sewerage. Airport infrastructure development is time pass. Staff ना, कांयच ना. म्हाका आज क्लॅरिटी जाय, नॉर्दर्न ट्रंक एक म्हयन्यान जावं या 10 वर्सान जावं, सद्या जे प्लग इन पॉयंट्स करपाक दिलो आहे, ते प्लग इन पॉयंट्स करपाक तुमी कितें करतले? आनी तुमकां सोल्युशन ना जाल्यार जिओ बॅग तुमकां सोल्युशन आसा तें करचें. Second point, STP Colva newly installed is a failure. पाटो म्हणटा तो एक मेन आमचो प्रायम लोकेशन आनी थंय व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंग्स आसा. तेजो चेंबर तो लिकेज जाता. ते एवरी टायम आमी तांकां सांगल्यार ते म्हणटा, आमी ट्राय करता, ट्राय करता. मात अजून पर्यंत तेजो सोल्युशन मेळना. एग्जिस्टिंग लाइन इन जो डिस्चार्ज, जो लाइन बंद है, not in use for many years, fix responsibility, put somebody, put somebody. है कोणाक जाल्यार भितर घालाय. कित्याक भितर घालपाक जायना तांकां? जाल्यार दुसरी भिवपा न्ही. The highest amount we spend is on the maintenance of sewage lines. Total number of STPs आत्ता जे रनिंग आसात ते 14 आसात आणि ऑल are operational आसा. तुवें सांगलें म्हणून 113.85 MLD आतां ट्रीट करतात. नंबर ऑफ स्टाफ एसआयडीजीएलान आत्ता 71 आसा. एडिशनल डेप्यूट केला आमी 400. स्पीकर ते दुब्रिगाद आहे. सिवेज टँकर्स ज्यो आहा पळय न्ही, ताका GPS tracking system ताका लावपाक आमी सुरवात केली आनी त्या खातीर आतां इल्लिगल पंपींग ज्यो व्हरोन खंयसरूय वताल्यो पळय न्ही, त्यो आतां करूंक मेळपाचें ना.